गोंय राज्याचे सांस्कृतिक, युवा सृजन आणि कला गौरव पुरस्कार हे तिनय पुरस्कार आचारसंहितेच्या भयान एकाच फावट 18 जानेवारीक गोंय सरकारान दिवपाचें थारायलां. हो पुरस्कार सुवाळो कला अकादमीन जातलो, अशी माहिती कला आनी संस्कृती खात्याचो मंत्री गोविंद गावडेन कला अकादमीन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिल्या. मधुमिलन एस नाईक संगीत क्षेत्रांत, श्री रामकृष्ण सुर्लीकर संगीत क्षेत्रांत, श्री गणेश एस पार्सेकर भजन, श्री दत्तगुरू अभयंकर कीर्तन, श्री पंढरीनाथ लोटलीकर लिटरेचर, श्रीमती अंजली आर आमोणकर लिटरेचर, हिलारियानो डिकोस्टा तियात्र, ओस्वी एस जी वेगस थिएटर, नामदेव एच सेठ थिएटर म्हणजे नाटक, इंदुमती एस माळशी थिएटर ड्रामा, ज्ञानेश्वर पी नाईक फोकाट, सूर्यकांत राणी फोकाट, श्यामसुंदर गोलतकर फोटोग्राफी, जगन्नाथ वाडजी क्राफ्ट, गुरुनाथ केळेकर लिटरेचर अँड एक्सलंट वर्क डन बाय लाईफ ऑन महात्मा गांधी, माया ए करंगटे लिटरेचर कोंकणी, मारियो डी लॉर्डिस एफ ए ब्रावो डी कोस्टा लिटरेचर इंग्लिश. ह्या सगळ्या अवॉर्डीक 1,00,000 रुपयाचे रोख, त्याचबरोबर सर्टिफिकेट आणि श्रीफळ, त्याचबरोबर नटराजची आणि शॉल दिवन आम्ही सन्मान करतले. त्याचबरोबर दर वर्सा सरकाराच्या एक बेस्ट कल्चरल ऑर्गनायझेशन्स म्हणून आम्ही पुरस्कार दितात. वनूचे बेस्ट कल्चरल इन्स्टिट्यूशन अवॉर्ड फॉर द इयर 2017-18 हे दयानंद कला केंद्र कुडचडे आणि त्याचबरोबर ग्रुपो आलेग्रिया सोशल अँड कल्चरल असोसिएशन रिबंदर हांकां गेल्लें आसा. हेंचे जे मानधन जे आसा ते रोख 3,00,000 रुपयांचे हे मानधन आसता आणि त्याचबरोबर तांकां बाकीचे मेमेंटोज सर्टिफिकेट दिवन तांचे फेलिसिटेशन सन्मान करतले. 50,000 रुपयांचो बेस्ट लायब्ररी अवॉर्ड फॉर द इयर 2017-18 हो गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजच्या ग्रंथपालाक मेळिल्लो आसा. त्याचबरोबर बेस्ट लायब्ररी हो अवॉर्ड गव्हर्मेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स अँड कॉमर्स साखळीम गोवा हेका 50,000चो पुरस्कार मेळिल्लो आसा आणि बेस्ट ग्रंथपाल म्हणून 25,000चो पुरस्कार संदेश देसाय हाका मेळिल्लो आसा. युवनूचे युवा सृजन पुरस्कार अवॉर्डी 2018-19 हे हांव वाचिल्ले प्रमाणे आसा. मार्कोस गोन्साल्वीस लिटरेचर, सुरजीत थळी म्युझिक, वितेश नाईक पेंटिंग, देवेंद्र आकारकार फोकाट, जानकी परब फोकाट, सेबॅस्टियन विली सिल्वेरा तियात्र, समीक्षा देसाय नाटक, विठ्ठल गावस भजन, सपना नाईक नृत्य, क्विनी फर्नांडीस म्युझिक आणि तुळशीदास धोणशीकार नाटक. त्याचबरोबर दर वर्सा कला गौरव पुरस्कार आम्ही वितरण दितात, ज्यांनी आपल्या कलेचे क्षेत्रांत नाव मेळयलेले आसात. पूण सगळेच अवॉर्ड गोवा स्टेट अवॉर्डान सुद्दां तांचे आमी आस्पाव करपाक शकना, पूण अशा तरेच्या कलाकारांची सुद्दां आमी दखल घेतिल्ली आसात आणि वट्ट जवळ जवळ 37 अवॉर्डीज जे आसात ते 37 अवॉर्डिकांक आमी कला गौरव पुरस्कार दिल्लो आसात. हे जे सन्मान जे फावो जाल्ले आसात ते सुद्दां 18 तारखेक त्याच वेळाचेर आमी वितरण करतले आणि हे पुरस्कार सगळे एकंदरीत पुरस्कार दिवपा खातीर सयाजी शिंदे हे एक एक्टर ह्याच्या हस्तुकी आमी दिवपाचे ठरलेले आसात. पयलेच पावट ह्या सगळ्या पुरस्कारांचे वितरण एका बरोबर जातात